नमस्कार आणि येवकार तुमकां सगळ्यांक. आमचे सावड्ड्या मतदारसंघाचे दोन्ही कॅन्डिडेट धारबांदोडा आणि सावड्ड्या आमी आयज तेंचे नॉमिनेशन फायल करपा लागून हांगा जमिल्ले. आणि तुम्ही पळयता म्हाज्या जो रायटान आसा तो आमचो सपनेश गांवकर हो सावड्ड्या मतदारसंघाच्यान सावड्ड्या जो ZP आसा थंयच्यान तो कॉन्टेस्ट करतलो. सगळे दोगूय जाण ग्रासरूट सामके आमचे. मागीर तसोच आमचे बरोबर आसा तो गितेश गांवकर हो धारबांदोडेच्यान आमचे कॉन्टेस्ट करतलो. आणि आयज आमचे भुरगे सगळे जे बहुजन समाजाचे भुरगे तेंच्यांनी लोकांक लागून वावरले ते लोकांच्या दारान गेल्या, प्रत्येक कडेन गेल्या. आणि तेंचे कडेन एक वेळ पयसो आसपाना पूण तेंचे कडेन एक जिद्द आसा आपूण जावन झगडपाची, भियनासून झगडपाची. आणि हे भुरगे अशें बेश्टेच जावन आमी जेन्ना तांकां मेळपाक गेल्ले तेन्ना तेंच्या पेरंट्सांक मेळपाक वताले तेन्ना हांव मुद्दम सांगपाक वता. जेन्ना सपनेशाक मेळपाक गेल्ले तेन्ना ती तेजी आई मुद्दम सांगपा लागली आपल्यान भुरग्याक रेवोल्युशन करपा लागून जल्माक घातलो म्हणून. आणि अशे तरेचे हे सगळे भुरगे आमचे कितेशाचे आई बाबा सेम तरेन तेंच्यांनी ही एक गोंय वाचोवपा लागून ते भुरग्यांक आपले दिल्ले आसा. आणि प्रत्येक गोंयकारांक हांव मागता की आतां खंय तरी हो चान्स येयल्लो आसा आमकां की स्वाभिमानी आजून आमी जिते आसा म्हणून दाखोवपा लागून. हें चड लेट करना कित्याक गोंय हळू काबार जाता. तुमीच पळयता हांगा जितके हायवे वाडटा तितके हांगा लँड डिल्स चालू जाता. हांगा कितें प्रॉब्लेम आसा कशें कितें आसा तें तुमकां सांगपाची गरज ना. हें सगळें आयज जे रेवोल्युशन जे घडटा तें बेश्टें घडना, हें तुमच्या हितूनच्यान घडलां. आनी गोंयकारां कडेन प्रत्येकाक सांगता की एक चान्स दिवन पळया. जो फुटबॉल आसा तो तुमकां फाटले जेन्ना कंटेस्ट केल्ले तेन्नाय तुमकां कळयलें की कशे तरेन आमचें कार्य चालू आसता, आजून कार्य चालू आसता. आनी थ्रू आवट आमी ग्रावंडार आसता. आनी तेच तरेन आमचे ZP थ्रू आवट ग्रावंडार आसतले. जे तेंचो मॅनिफेस्टो जावं आनी कितें घेवन येतले तेन्ना तुमी तांकां मुद्दम थोडे क्वेश्चन विचारा तेन्नाय तुमकां कळटलें तेंची हें कितें आसा ती. आनी जेन्ना तो मॅनिफेस्टो वाचतलो तेजेर आमी मुद्दम मेन्शन केलें तेंच्यांनी मॅनिफेस्टो केलो तो आमी बाकीच्या सारकी फक्त खुर्च्यो आनी लावडस्पिकर दिवपा लागून हे कॅन्डिडेचर फायल करिना. हांगा आमी पॉलिसीचेर उलयता आनी ह्यो पॉलिसी आयज करपाची आनी पॉलिसीचेर उलोवपाची गरज आसा प्रत्येक कॅन्डिडेट आसता. आनी तुमी तुमच्या हितून जो कोण कॅन्डिडेट रावतलो ताका तुमी मुद्दम क्वेश्चन करा तुमची पॉलिसी कितें आसा, तुमी कितें केलां हेच्या पयलीं हें तुमी मुद्दम विचारात. आनी हांव मागता आमचे सायडीन जो गितेश आसा तो धारबांदोडेच्यान कंटेस्ट करता तेणें आपली येवकार. हांव गितेश गांवकर धारबांदोडा आनी हांव ZP इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता थ्रू आमच्या रेवोल्युशनरी वुमन्स पार्टीच्यान. आनी हांव आमचो प्रेजिडेंट मनोज परब हेका थँक्यू म्हणटा की तेंच्यांनी आमकां ही संद दिल्या ZP इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक. आनी आमचे सिंबल आसतलें फुटबॉल. तशेंच आमचे RGPचे विजन्स आसा वुमन्स डेवलपमेंट, मागीर सेकेंड स्किल्स एंड जॉब्स फॉर ऑल गोवान्स, थर्ड एम्पावर वुमेन एम्पावरमेंट, मागीर फोर्थ आसा यूथ पावर, मागीर ग्रीन विलेज, आनी मागीर सिक्स्थ आसा तो आमचो सेफ कम्युनिटीज. आयज धारबांदोड्या जो आमचो तालुका आसा तो 2012 डिक्लेअर जालो. आनी आयज पर्यंत जे डेवलपमेंट आसा ते सामकें स्लो चल्लेलें आसा. कितलेशे ZP हांगा येयले आनी गेले. तेन्ना लोकां कडेन ऑप्शन नाशिल्लें की BJP नाका जाल्यार ते इंडिपेंडंट कॅन्डिडेटाक निवडून हाडटाले, परत ते इलेक्ट जावन येयले काय BJPन वयताले. पूण आयज लोकांक ऑपॉर्च्युनिटी आसा आनी आयज ऑप्शन आसा की BJP घरोवपाक. आयज RGP एक ऑपोजिशन पार्टीची आमची रिजनल पार्टी आसा ती ते एक ऑप्शन आसा. आनी मेन म्हटल्यार आयज जे आमचे लोक तेंच्या हितून भरपूर प्रॉब्लेम्स आनी इश्यू आसा. फॉर एग्जाम्पल नेटवर्क. आयज आमच्या थातोडी गांवांत पळया थंय नेटवर्क ना, तशेंच तळसाय गांवांत पळया थंय नेटवर्क ना, तशेंच सापड्ड्या चडशा गांवांनी नेटवर्क ना. मागीर दुसरें म्हटल्यार रोड्स. गांवांत जे रोड्स वयता ते सारके ना. परत उदकांचे प्रॉब्लेम आसा. तशेंच मेजर प्रॉब्लेम इश्यू म्हणटा तो सावड्ड्या म्हणजे मायनींग. आयज मायनींग बंद पडल्यार जे लोक आमचे पॉश लायफ जगताले, लग्जरी जगताले, आयज तेच आमचे सावड्डेचे धारबांदोडेचे लोक आयज दिसवाड्याक कामां वयता. तशीच आमची जी शुगर फॅक्टरी आसा ती 2019 बंद पडल्या. ती आजून पर्यंत तेजे कांयच
अस्तित्व ना म्हणजे आज चालू ते म्हणटा चालू जातले अशेंच लोकांक आश्वासनां करता आनी जेन्ना इलेक्शन लागीं पावता तेन्ना ते मायनिंगूय चालू जाता म्हणटा आनी शुगर फॅक्टरी चालू जाता म्हणटा लोकांक एश्युरन्स दिता पूण सत्यान कांयच जायना. तशेंच आयज आमचे जे हितून कुळ्या हांगसर दुधसागरार जे आमचे ट्रान्सपोर्ट चलता ते आमचे जीपीचे ओनर आसा तेंच्या आयज तांकां ऑनलायन रेजिस्ट्रेशन केल्यार तांकां भरपूर म्हणजे भरपूर लॉस जाता आनी ते 1 वर्स जाले ते आपल्या सत्या लागून तेंचे रायट्स आहा ताका लागून झगडटा. आमी सांगूंक सोदता जे तितले कुळेचे जे टॅक्सी ओनर आहा तांकां सांगता तुमी जर अशेंच रावले जर झगडना जाल्यार आयज शुगर फॅक्टरी जे आज 2019 आयज ऑलमोस्ट वर्सां जाल्ली आसा बंद आसा. 2012 सावन मायनींग बंद जाल्ली आसा ती आयज तांकां खूब लोकांक त्रास जाता तशें तुमकां त्रास जातले. आनी आमी आरजीचे भुरगे आमी इश्यूज घेता आनी आमी त्या लोकां कडेन वचोन आमी तेंचे फॉलोअप करता आनी ते आमी सॉल्व करता. फॉर एग्जाम्पल आयज IIT येता म्हणून आमच्या गांवांत आमी IIT येताली तेन्ना खंयचोच ZP न्हू खंयचोच आमदार न्हू खंयचोच BJPचो कोणूच मनीस येयल्लो ना. तेन्ना आमी गांवांत वचोन आमचे जे आरजीचे भुरगे आसा तसोच आमचे पंच कविता आसा तसोच हांव लोकांचे सायनी घेतल्या आनी ते आमी सायनी घेवन मागीर सगळ्या डिपार्टमेंटांनी इनवर्ट केल्ल्यो. तशेंच दुसरें मागीर व्हडल्यांक जे काल्या पंचायतीन पडटा थंय लोकांक जेन्ना आमचें गोंय स्वतंत्र जालें अरावंड 60 वर्सां जालीं 60 वर्सां तेन्ना सावन लोकांक न्हंय तांकां सामकी 100 मिटराची आशिल्ली पूण तेंच्या घरान टॅप नाशिल्लें उदक येनाशिल्लें. तेन्ना आमी आमचो सांतांद्रेचो आमदार विरेश बोरकार हेका हाडलो आनी थंय वचून आमी इश्यू तो घेतलो लोकांचो आनी लोकांक 6 म्हयन्यांनी उदक केलें 6 म्हयन्यांनी. चिंतात इतलो फास्ट आमचो फॉलोअप घेवन आमी लोकांक तें उदक दिलें. ते लोक आजुनूय म्हणटा आयज विरेश येयलो म्हणून तांकां उदक गावलें. तशेंच आमे उदक थंय दुकरकोण म्हूण गांव आसा थंय सेम प्रॉब्लेम त्या लोकांनी ओल्डच्या लोकांनी तांकां सांगलें आमी विरेशा हाडलो आनी आमचें काम जालें म्हणून थंय तशेंच त्या लोकांनी सेम आमी वचोन विरेशा येयलो आनी थंय तेंच्या लोकांचे इश्यूज जाणून घेतले प्रॉब्लेम जाणून घेतले आनी तेन्ना जावन ते अरावंड 2 वर्सां जाल्लीं आसा आनी आयज गेल्या म्हयन्याक तांकां थंय त्या लोकांक पायपलायन घालून दिता. तर आयज आमी लोकांक सांगूंक सोदता की आयज आमी आमचे हांगासर गव्हर्मेंट नाका आमचो हांगासर कोण मनीस म्हणजे आरजीचो कोण इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह नासतना आमी ही कामां करता. तर चिंतात जर आमी सिस्टमान पावले आमी जर इलेक्ट जावन येयले तुमची कितली कामां जातली आनी लोकांची आमी जशें आयज दारांनी भोंवता लोकांच्या तशेंच इलेक्ट जावन येतकीर आमी दारांनी वयतले लोकांचे कितें इश्यूज जाता कितें प्रॉब्लेम आसा ते आमी जाणून घेतले. तर हांव लोकां कडेन मागता की तुमची कामां करपाक तुमचे कितें प्रॉब्लेम इश्यू आसा ते सॉल्व करपाक आमकां मत मारा. आमचे सिंबल आसतलें फुटबॉल. देव बरें करूं. नमस्कार, माझे नाव सपनेश गांवकार. हांव सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान आरजी कॅन्डिडेट म्हणून म्हाका सिलेक्ट केले कडेन आसा ताका लागून हांव मनोज परबाचें आनी आमगे फूल आरजी टिमीचें अभिनंदन करता आनी तांकां थँक्यू बी म्हणटा. सो तुमी म्हाका हांव न्यू आसा म्हणून अशें चिंतनाका की आमी कांय काम करना अशें. सो आमकां तुमगे फकत सपोर्ट जायो आनी ताका लागून हांव तुमचे कडेन मागतां की तुमी मातसो आमकां सपोर्ट दिवचो आनी फुटबॉलाक वोट करून आमकां जिखून हाडचें. थँक्यू. जो आमी आयज दोनूय कॅन्डिडेट डिक्लेअर केला धारबांदोड तालुका एक सीट जो आसा आवडे तो ST रिजर्व आसा म्हणून आमी सपनेशाक फुडें काडला. दुसरो सीट जो जनरल आसा तरी पूण आमी थंयसर एक ट्रायबल लिडर आमचो दिल्लो दितेश गांवकाराक दिल्लो आसा. BJP सदांच म्हणटा की ते ट्रायबलांच्या वांगडा आसा तेंचे CM सदां म्हणटा की तेचे रगत आसा ते हे आसा म्हणून कितें ट्रायबलांच्या तेंचो DNA आहा तो ट्रायबलांचो आसा. सो आमी ते फक्त उतरांनी धरना आमी ते आयज प्रॅक्टिकली करून दाखयला. आमी आमचे ST जशें की ते फोंडा तालुक्यान आमी 2 लिडर 3 कॅन्डिडेट जे आहा ते ST दिल्ले आसा. हांगसरूय आमी धारबांदोडान दोनूय कॅन्डिडेट ST दिल्ले रक्ताचे ट्रायबल दिल्ले आसा. सो जशें की नितेशान सांगलें की धारबांदोड तालुका जेन्ना 2012च्यान जालो तो फाटीच आसा. हे जे दोनूय कॅन्डिडेट आमचे रक्ताचे ट्रायबल जे आसा सपनेश आनी गितेश हो तालुका जो फाटी आसा तो फुडें व्हरतलो. सो लोकां कडेन मागता तांकां सपोर्ट करचो तांकां तेंको दिवचो. देव बरें करूं. फोटो घेतले मरे.